नमस्कार, भांगरपूर डिजिटल टीम तुमका दिता आयच्या मुखेल खबर। अस्नोडा मुळगाव बायपास रस्त्याचे कंत्राट MBR इन्फ्रास्ट्रक्चराक दिला। या प्रकल्पा खातीर वट्ट 160 कोटी रुपया खर्च जातलो। ह्या रस्त्याक स्वातंत्र्य सैनिक बाळाराया मापारी हांचे नाव दिवपाची घोषणा केल्या। SGPDAच्या ठोक नुस्ते मार्केटाचो सांबाळ आणि ताचे वांगडा सोपो कर एकठांय करपा खातीर 24 ऑगस्ट 2023 दिसा निविदा काडिल्ली। 30 ऑगस्ट 2024 मेरेन निविदे खातीर बोली करपाची मुजत दिल्ली, मात आता ही निविदाच रद्द केली। फुडल्या 2 महिन्यांच्या काळात नवी निविदा जारी करतले। कामुल्ली विद्यार्थ्यांक मारपीट केल्या प्रकरणात कोलवाळे पोलिसांनी सुजल गावडे आणि कनिष्का गडेकार ह्या दोनों शिक्षकांक अटक केली। शिक्षकांनी विद्यार्थ्यांक फकत पुस्तकीच न्हय तर व्यावहारिक ज्ञानूय दिवचे। भावनीक नदरेन विद्यार्थी सक्षम जावचे खातीर शिक्षकांनी यत्न करचे असे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांनी सांगले। सरकारी खाती महामंडळांनी लाभार्थ्याची वळख वा पत्त्याच्या पुराव्या खातीर रेशन कार्ड मागप बंद करचे असो आदेश नागरी पुरवण खात्यान दिला। बांगलादेशाच्या अंतरिम सरकाराचे मुखेल सल्लागार मोहम्मद युनूस हांनी शेख हसीना हांका शिटकावणी दिल्या। भारतात बसून शेख हसीना राजकीय विधान करीत आसा, ताका लागून दोनूय देशांचे संबंध दुबळे जावपाक लागल्यात, ते PTI कडेन उलयताले।